शेत माझे डोंगरी ग, चित्त माझे माहेरी. शेत माझे डोंगरी ग, चित्त माझे माहेरी. आई माझी चिंता करी, लेक दिले परदेसी. आई माझी चिंता करी, लेक दिले परदेसी. नाही आई एकटी मी, सासू आहे संगती. नाही आई एकटी मी, सासू आहे संगती. नमस्कार. पंचपंक्वादनाच्या आजच्या ह्या कार्यक्रमात तुमच्या सगळ्यांचे मी शुभदाचारी स्वागत करते. तुम्ही मला सगळ्यांना बघतात असतली की मी असे हांगासर अवनान आमच्या गोंयान आणि तळ कोकणान एका अवन म्हणतात. आणि आज आम्ही ह्या मिरसांग्यांच्या अवनान आहा आणि गोंयान चडशा जाग्यांचेर आता अवन आणि मिरसांगे पिकांक येयल्लेले आहात. तर आज असेच काही साधे सोपे आम्ही पदार्थ करतली ह्या मिरसांगांचा उपयोग करून. तर असा संत महात्मे म्हणतात की कांदा मुळा भाजी अवघी विठाई माझी, लसूण मिरची कोथंबीरी अवघा झाला माझा हरी. तर खरं सांगांक गेल्यार ही मिरसांग हरशी आमच्या गोंयांतली न्हू, ही आमच्या भारतातली न्हू, ही आमच्या भारतान आमच्या देशान घेऊन येयले ते पोर्तुगीज ब्रिटीश लोक. तर चिली ह्या देशातली असे म्हणतात. तर त्या प्रदेशासून ही आमच्या गोव्यान येयली आणि ती आमच्या लोकजीवनाशी इतकी एकरूप झाली की ती आयज आमच्या लोकगीतातलो, ती आमच्या म्हणजे जे आमचे जीवन आहा जीवनशैलीतलो ती एक भाग जाल्लेली असा. तर गोवा हे वेगवेगळ्या मिरसांगां खातीर प्रसिद्ध असा. त्याच्यातली काश्मीरी मिरसांग जी हळडोंची असा ती खूप प्रसिद्ध असा. त्याच्या उपरांत आमची GI टॅग मेळ्ळेली जी मिरसांग, अशी खुबशे मिरसांगे आहात ती प्रसिद्ध आहात आणि ते आमच्या लोकजीवनातलो एक भाग जाल्लो आसा. ही मिरसांगे आमच्या एकंदरीत लोकजीवनातलो भाग जाला. आता तुम्ही जर समजा कोणाक रेस जालो जाल्यार ते किंवा कोणाची दृश्ट काडटले जाल्यार त्याच्यान ती सुकी मिरसांग मोडून घालतात. सगळ्यात जगातली सगळ्यात जहाल मिरसांग आणि तिखट मिरसांग ही आसामान मेळटा कळ्ळा. आणि त्याच्या भायर जर तुम्ही आमच्या गोव्यातली तिखट मिरसांग खंयची जर म्हणशात जाल्यार ती धनगरी मिरसांग. धनगरी मिरसांग ही जी आसा ती प्रचंड तिखट असता, त्याची तिखसाण खूप असता. तर असे हे मिरसांग्यांचे आम्ही आमच्या लोकजीवनात वेगवेगळ्या तरेन उपयोग करता आणि आयज आम्ही ह्याच मिरसांगेंपासून वेगवेगळे पदार्थ करतली. तर चला मिरसांगेंचे वेगवेगळे पदार्थ बघूया जे मी लहानपणात माझ्या बघलेले आणि ते आजही आवडीचे असत. त्याच्यामुळे मिरसांगे तर आता आम्ही अवनासून येयली आणि मिरसांगे आम्ही आमच्या वांगडा घेऊन येयली. सो आजचो जो पंचपक्वान्न आहा तो आमचे जे गावठी मिरसांगे आहात त्या गावठी मिरसांगांच्या भोवतीत फिरपी आयचो पंचपक्वान्न आसा. तर पयलींच्या वेळाचेर बायलां काय करी अवनान वचत आणि अवनान गेल्या उपरांत मिरसांग्यांक पाणी घातल्या उपरांत कांद्यांक पाणी घातल्या उपरांत येताना जो काय भाजीपालो आहा तो बरोबर हाडप आणि भाकरी भाजप. आणि भाकरी भाजल्या उपरांत त्याच तव्याचेर जो कांदो आसतलो त्या कांद्याचो उपयोग करून मिरसांगे घालून सादी आणि झटपट जी पदार्थ त्या तोंडाक म्हणा जा भाकरी वांगडा खावंक जाता ता केला जायचा. तर काही जाणां त्याच्यात हिमसाण जायी म्हणून त्याच्यात सुक्या खारा घालीत, काही भोपशी घालीत किंवा कोणाक जर हिमसाण नाका आणि बेश्टच जाय जाल्यार त्या कांद्यापासून ते ही सादी रेसिपी जेका तोंडाक म्हणतात ता केला जाय. तर आता आम्ही ताच करूया. तर तवो तापलेलो आहा ते आणि तापलेल्या तव्याचेर तेल घालया आणि हो कांदो तुम्ही आडवो बारीक चिरून घेयात. तर कांदो त्याच्यात तेल वेगवेगळ्या तळपात. आता घालूया आम्ही
मिरसांगे. तर मग दळमी सांगलेल्याप्रमाणे मिरसांग ही आमच्या भारतातली किंवा गोव्यातली न्हय तर ती भायल्या देशातली. आणि ताका लागून कशें जालें की पयलीं आमच्याकडे मिरसांग नसली, पण मिरसांगे काय पर्याय, तर आमच्याकडे मिरसांगे खातीर पर्याय म्हणून आसलेलो ती मिरयां, तर जेका ब्लॅक पेपर म्हणटात इंग्लिशीन. सो त्या मिरयाक लागून खुबशे जाण जे म्हणजे पोर्तुगालच्यान म्हणा किंवा ब्रिटीश म्हणा ते सगळे जाण येयले मिरयाक लागून. कारण मिरयेचो उपयोग तिखसाणी खातीर केलो जाय आणि आमच्या गरम मसाल्यातलो एक महत्त्वाचो भाग तो. आता चवीनुसार मीठ, आणि बघता बघता ही मिरसांग आमच्या गोमंतकीय जनजीवनातली एक महत्त्वपूर्ण, गोमंतक म्हणा किंवा भारत म्हणा, ह्या सगळ्या प्रदेशातलो एक महत्त्वाचो भाग जाली. एका कांद्याची किसमूर म्हणतात. तुमच्यान जर जाय जाल्यार हेच्यान सुकी सुंगटां किंवा बाकी म्हणजे ओली सुंगटां सुद्दां घालूं येता, ताजी सुंगटां सुद्दां घालूं येता. तर ही आमचे जाल्लेले आसा आणि हे गरम गरम भाकऱ्या वांगडा खावपाचे. आणि लास्टाक शेवटाक हेच्यान कातळी चव येवपा खातीर. जर तुमकां जराशी आमसाण जायी जाल्यार हेच्यान सोलय घातल्यार जाता. तर हे जाले आमचे तयार. आमी उतरुया ते चुली वयल्यान. तर हे कांद्याचे किसमूर तयार आसा. तर हे तुम्ही भाकऱ्या वांगडा खावं शकता किंवा दनपारच्या शिता वांगडा घेऊ शकता तोंडाक म्हणून. तर हे कांद्याचे किसमूर. तर आता आम्ही कांद्याचो किसमूर बघला आणि त्याच्यावर आता सध्या दीस असत ते आंब्यांचे, तोरांचे आणि कांडांचे असे वेगवेगळ्या जे रानमेवा आसा त्या रानमेव्याचे दीस असत. आणि आमकां सगळ्यांक खबर आसा की खारातली तोरां बगली की आमच्या जिबेक रूच सुट्टा. तर अशाच पद्दतीन मिरसांगे बी खारान घालपाची पयलींच्यान पद्दत आसा, जेणे करून ती पावसाच्या दिसांनी आमकां मेळा आसली. प्लस हे जे मिरसांगे आहात ते कापून त्याच्यान मीठ घालून सुकन दवरी असले की म्हणजे सांडगेच्या पद्दतीन. म्हणजे मागीर जेन्ना पावसाचे दीस जाय आसले तेन्ना पावसाच्या दिसांनी ते तव्याचेर तळसटावन खांक मेळा आसले तोंडाक लावपाक. तर आता अशेंच आमी जरा हे खाराक घालया मिरसांगे, कोणा वांगडा तर मिठा वांगडा. म्हणजे तेची तिखट आणि आंबट हे दोन्ही जे घटक आहात ते एकत्र येतले. तर आमच्याकडे तोरां तुमकां कसली मेळटा ती तुमच्या आजूबाजूक मेळटा ती तोरां, त्याच्या उपरांत मीठ, मिरसांगे. तर हेंची आमी खाराक घालया तोरां ही. पयली तोरां बरी स्वच्छ धुवन घेयात आणि धुवन ती पुसून घेवपाची. त्याच्यातल्यान चीक भायर येतलो. तर ही हेका आतां पारी धरलेली आहा हेका. आमचे जसे मिरसांगांनी आमच्या लोकजीवनान जसो अविभाज्य भाग हा मिरसांगांचो, तर तशाच पद्दतीन आमची जी तोरां आसत ते तोरांचो बी अविभाज्य भाग हा. किंवा तो मागीर आंबो जाता तोरांचो. असं म्हणतात न्हू, आंबा पिकतो रस गळतो कोकणचा राजाबाई झिम्मा खेळतो, झिम पोरी झिम कपाळाचा भीम. तर अशा तरेन जो झिम्मा घालतात त्या झिम्म्यान हे गाणं म्हणतात. आणि ही आमची तोरां. तुमकां जाय तशें तुमी फोडी मारूं येता, तशें कांय ना, एकाच पद्दतीन मारूंक जाय. उबे जाय जाल्यार उबे मारात, आडवे जाय जाल्यार आडवे मारात, तुमची मर्जी. म्हणजे तुमकां कशे पद्दतीन ती तोरां हे जाय ती फोडी शिरो जाय तशी.
तर ही तोरा घातली आंबट. आता तोरा असता ती आम्ही काय करता की तोरांची जी आता एका पारो धरला सो हो पारो सुद्धा उडवप ना. जेन्ना कसली कडी करता त्या तो कडयेन डायरेक्ट हो पारो घातल्यार जाता, म्हणजे आंबट टेस्ट याच्यामुळे येतली. दुसरी गोष्ट हेका थोडासा मीठ लावून ही वताक बरे तरेन सुकून दवरपाची, म्हणजे ज्या दिसांनी आंबे नसतात त्या दिसांनी वापरपाक ही तोरा मेळटात. तर आता ह्याच्यान आमी मिरसांग ह्याचं देठ काढप ना. देठ काडच्या पयलींच एका मचून शीर दिवप आणि ही तोरा मदी हे मिरसांगे घालप आणि आता ह्याच्यान मीठ. तर मीठ घालताना सुद्धा म्हणजे मी जर खारवट म्हणजे आम्ही जेन्ना खाराक घालतात तेका खाराकच म्हणतात कित्याक लागून कारण त्याच्यात मिठाचं प्रमाण जरासा जास्त असता. सो तुम्ही जितली तुम्ही तोरा घालतली भितर म्हणजे त्याच्या आमसाणीक जितक्या मीठ उपयोग म्हणजे पुरेसा असताला तितक्या मीठ घालात आणि त्याच्यान तशा पद्धतीन मागीर ती तोरा घालात. आणि एकतर ही तुमच्यान मीठ घातल्या उपरांत ती बऱ्या तरेन हलोवन घेवं येता. आणि कांय कडेन असं करतात की हेका मीठ हे विरगळटा, थोड्या वेळा उपरांत मीठ विरगळटला आणि त्याच्यातल्यान आपोआप पाणी सुट्टला, तोरांचाय पाणी सुट्टला. तर त्याच्यामुळे त्याच्यात पाणी घालपाची गरज ना आणि अजून याच्यान तोरा वचपाची शक्यता आहा. सो अजून आम्ही 2-3 एक शीर घालू शकता भितर तोरांची चिरून. आणि ह्याच्यान पाणी घाला. आणि झाली झाकण लावून. एकतर खूप जर तुम्ही म्हणजे जर तुम्ही सद्दाच्या वापरा खातीर करतली जाल्यार तुमच्यान भायर दवरूं येता, पण आतांच्या दिसांनी म्हणजे ती जास्त काळा खातीर जाय जाल्यार तुमच्यान अशें करून फ्रिजान तुमच्या दवरूं येता. तर पयलींच्या वेळाचेर ते जे चिनी मातयेचे मोठे बरणे आसलेले ते चिनी मातयेच्या बरण्यांनी अशा पद्दतीन तोरा खारावन पयलीं दवरी आसले. तर आता आम्ही मिरसांगेंचं तोंडाक केला, किसमूर केली, मागीर खाराकय घातली मिरसांगे तोरा वांगडा. आणि आता आम्ही करतली मिरसांगे घालून ह्या हिरव्या मिरसांग्यांच्या हिरव्या मिरसांग्यांचा सवराक आणि त्याच्याबरोबर हिरव्या मिरसांगे घालून तोंडाक कळ्ळें. तर आमच्या गोव्यान जे मिरसांगे मेळटात तर आमचे जे खोला जे मिरसांगे आहा ताका GI टॅग मेळ्ळलो आहा, म्हणजे ते त्याची जी चव आसा ती वेगळीच आसा. आणि आमचे हे जे जर आमी हिरव्या मिरसांग्यांचो सुद्धा एक जर सवराक करतले त्याची चवय वेगळी जाता. तर ती कशी करप हे बघया. तर त्याच्या खातीर आमकां मिरसांगे जाय. तर आयज म्हणजे हे सगळे इन्ग्रेडियंट वापरान मी 2 पदार्थ करतले, एक आहा ते सवराक आणि एक तोंडाक. तर इन्ग्रेडियंट सेम रावतले, फक्त काही गजाली बदलतले. तर आमकां जाय पयली मिरसांगे, लसूण, हळद, ताजी हळद ह्या दिसांनी मेळटा. सो ताजी हळद तुमकां जर मेळटा जाल्यार ताजी हळद घेयात. आणि समजा तुमच्याकडे जर ताजी हळद ना जाल्यार कांय हरकत ना, तुमच्याकडे पिठो जो आसा हळदीचो तोय तुमच्या हळदीचो पिठोय वापरा येता. तर त्याच्या उपरांत चवी पुरता मीठ, त्याच्या उपरांत आला, सगळ्यात महत्त्वाचं म्हटल्यार कोथंबीर, सुकी कोथंबीर ही जायी ह्या कडयेक, कांदो एकतर फोडणेक आणि भाजून घेवपाक तळसाटवप, नारळ तुमचे जितके म्हणजे ती तुमकां जितली क्वॉन्टिटी करूंक जाय त्याच्यानुसार, आणि चवीक आमसाणीक तोरा. तर हे सगळे इन्ग्रेडियंट आमकां जाय म्हणजे मिरसांग तयार करपाक. हे सगळे भाजून घेवया. लसूण जराशी धाट चिरूया कारण ती मोठी आसा.
ह्याच्यानंतर आम्ही सुकी कोथिंबीर, आले आणि हळद, एका मातसो धग लागलो असं झालं की त्याच्यान आमचे जे मिरसांगे आहात हिरवे ते घालूचे. चुलीतली मातशी आग कमी करून बारीक हेचेर आगीचेर हे भाजून घेवचे. तर हे अशा तऱ्हेन व्यवस्थित आमचे सगळे हे भाजलेले आहा. तर आम्ही हे काढून घेऊया. आणि ह्याच्यान ह्यात तव्याचेर आता सय आहा ती भाजून घेऊया. ह्या तव्याचेर सय बेश्टीत भाजून घ्या, तेल ना घातल्यार जाता. कारण आमी ऑलरेडी तेल जो आमचो मसालो आसा ताका ऑलरेडी तेल घातलेलें आहा आणि नाल्लाकय तेल आसता. सो त्याचं जो नैसर्गिक तेल आहा तो ऑटोमॅटिकली येतला. सो ही आमी बेश्टीत कातळी भाजून घेऊया. तर ही आमची कातळी भाजलेली आहा ती काढून घेऊया. तर आम्ही कातळी भाजून घेतला आणि मसालो भाजून घेतला. आता हे दोन्हीले एकदम वाटून घेताना दोन्ही एकदम वाटून जावचे ना, कित्याक एका मातसो पयलीं वाटून घेवचो पडटलें. ह्या मातसो बारीक जावंक जाय म्हणून. आणि ताका म्हणजे जर तुम्ही मिक्सर वापरता जाल्यार ह्याच्यातल्यान एक भरभरो काढात हेचो आणि त्याच्या उपरांत मागीर ही भाजलेली कातळी घालात आणि मागीर मिक्सर लावन घेयात. फातरीचेर वाटतले जाल्यार हे पयलीं वाटून घेयात आणि त्याच्या उपरांत भितन ही कातळी घालून घेयात. तर अशा तरेन आमी हे वाटण करून घेऊया. तर ही मिरसांग आमी वाटून हाडला आणि आत्ता आमी हे सौराक करूया. सो सौराकान पयली तोराच्यो फोडी आणि कांदो हे सगळे घालून जरासं पाणी घालून हे जरा वेळ शिजाने एक उब येऊ दे का, जराशी उब येऊ दे. तर एका एक उब येयलेली आहा. आता ती खतखतांक पावला. तर त्याच्यान आमी ही मिरसांग ओतया. चवीनुसार मीठ घालूया आणि ताका आता शिजाने. तर हे सौराक आमचे घाल्ले आहा. तर आमचे हिरव्या मिरसांग्यांचे जे सौराक हा तो तयार झालेला असा. तर तुम्ही करून बघात. तर आम्ही सौराक केलेला असा.
तर सेम सौराकाच्या पद्दतीचेच मिरसांग आमी काडटली हे तोंडाक करपाक आणि ह्या तोंडाक मातसा काय म्हणटात तो नॉनवेज आसा कळ्ळें मांसाहारी आहा सो तेच्या खातीर पयलीं आमी बाकीचे इन्ग्रेडियंट तेच्या खातीर आमकां हिरवी मिरसांगे जाय हळद अदर सांगल्या प्रमाणे जाय जाल्यार पिठोय वापरा येता तुमच्यान आला मागीर लसूण कोथंबीर कांदो कातळी आणि त्याच्या उपरांत तुम्ही जे काय घालतली भितर तेच्या खातीर एकतर वांयग्यां घेवं येता तुमच्यान वांयग्यां टोमॅटो घालात बटाटो आणि अदर आमी जे खाराक तोरां घातली शिरो घातले त्याच्या उपरांत जी पारी उरली ती आता पारी भायर न उडयता तेचोच उपयोग मी ह्या कालवणान करतले तोंडाकान आणि आता नॉनवेज म्हटल्या कारणान मी हय खुबे घेतलत तुमच्यान तिसरे घेवं येता तुमच्यान जाय जाल्यार सुंगटां घेवं येता तर तुमकां म्हणजे अशें इवन ते काळे खुबे असतात ते काळे खुबे घेवं येता तर हे खुबे तर हे आमचे तोंडाकाचे सगळे इन्ग्रेडियंट जाय जाल्यार शेंगे मेळटात जर समजा शेगलाचे जाल्यार ते शेगलाचे शेंगे वापरा येतात हेच्यान तर चला आमी हे तोंडाक करया हिरव्या मिरसांगांचे जसो आमी सौराका खातीर मसालो भाजून घेतलो किंवा तो इन्ग्रेडियंट भाजून घेतले तसे ह्या तोंडाका खातीर आमकां इन्ग्रेडियंट भाजून घेवंक जाय चला तर आमी भाजून घेवया सेम आमकां मसालो करूंक जायो खंयच्या खातीर ह्या खुब्यांच्या तोंडाका खातीर तर खुब्यांच्या तोंडाका खातीर मसालो करतना परत तसोच सेम करूंक जाय हे मातसो एक भरभरो काडून घेयात कारण जेन्ना आमी सौराक केला तेच्या खातीर आमी बारीक मिरसांग वांटून घेतलेली कळ्ळां आनी तोंडाका खातीर बारीक मिरसांग वांटून घेवपाची गरज ना हे जे आसा मसालो जो आसा तो एक भरभरो काडात आणि त्याच्यान कातळी घालात आणि तेचो आणि एक भरभरो काडात म्हणजे अशी जाडसर कशी जावनी मोठी जावनी आमकां बारीक करपाची गरज ना मिरसांग खुब्यांच्या तोंडाका खातीर तर आमचो जो वाटण आहा ता निवान येता निवता म्हणसर आमी हेची जी मदली तयारी आसा ह्या तोंडाकाची ती करून घेवया आणि त्याच्या खातीर आमी सगळ्यात पयली काय करतली की एका आयदनान हे जे आमी सगळे भाजी चिरून घेतलेले हा कांदो म्हणा टमाट मागीर वांयगे तुमकां जर शेंगे मेळटत जाल्यार शेगलाचे शेंगे घालात बटाटो घालात चवीनुसार हिरवे मिरसांगे घालात चिरून आणि तोरां चवीक आंबट टेस्टीक आणि पारे हे सगळे घालपाचे आणि मी जसं म्हटले की ही मांसाहारी रेसिपी असल्या कारणान तुम्ही एकतर खुबे घेऊ शकता ना जाल्यार सुंगटां घेऊ शकता ताजी सुंगटां ना जाल्यार तुम्ही सुकी सुंगटां किंवा बोपशी जा काय आहा ताय घेऊ शकता सो दोन्ही पद्दतीन करूं येता तर आवाज ऐकल्या उपरांत तुमकां काहीतरी याद येता आसतली न्हू बरोबर फुडल्यान खेळ वयता मुसळांचो फाटल्यान सळसळ तिसऱ्यांचो फुडल्यान खेळ वयता मुसळांचो फाटल्यान सळसळ तिसऱ्यांचो फुडल्यान खेळ वयता मुसळांचो फाटल्यान सळसळ तिसऱ्यांचो इली इली सामशी सामराची तातून बसल्या सायबीण भांगराची इली इली सामशी सामराची तातून बसल्या सायबीण भांगराची फुडल्यान खेळ वयता मुसळांचो फाटल्यान सळसळ तिसऱ्यांचो फुडल्यान खेळ वयता मुसळांचो फाटल्यान सळसळ तिसऱ्यांचो तर अशा तरेन हे सगळं घालून ह्याच्यान पाणी घालात आणि ह्याचेर धापण दवरया आणि एक ऊब येवन तोपर्यंत आमचो जो मसालो आम्ही तयार केला तो न्हिवलेलो आहा तो आम्ही वाटून हाडया एका एक ऊब येयल्या बऱ्यापैकी आणि हांगासर आमची मिरसांगय तयार आहा मी सांगलेल्या प्रमाणे मोठी दवरा बारीक करप ना
आता ही आमी घालया भितर. आता ही मिरसांग घातलेली हा. आता पहिली आम्ही खुबे कल्लायल्या उपरांत ताका मीठ लावन दवरता. सो खुब्यांनी ऑलरेडी मीठ लावन दवरलेले कल्लायल्या उपरांत. तर आता ह्याच्यान चवीनुसार आम्ही मीठ घालया. जाय जाल्यार मागीर परत कमी पडला जाल्यार जास्त मागीर घालू येता कळ्ळें. तर ह्याच्यान आता घातला, एका धवळुया. आणि परत झापण मारया आणि एका आता शिजाने. तर हे आमच्या तोंडाक जाल्लेले आसा. म्हणजे अजून त्याच्यात थोडासा पाणी जास्त असा. म्हणजे तुमका जर म्हणजे त्या सुका करूंक आया सो त्याच्यामुळे तुम्ही चुलीतले जी लाकडां आहात ती फाटी काढून त्या चुलीचेर तसंच दवरू शकता, जेणेकरून ता थोड्या वेळान सुकतला म्हणजे ह्या उबेचेरच. आणि तुम्ही जाय जाल्यार मागीर तसंच चपाती वांगडा किंवा भाकरे वांगडा खावं येता. तर आम्ही ह्या उतरूया आता. तर आमचे खुब्यांचे तोंडाक जाल्लेले हा. तर आईच्या ह्या भागातली ही चौथी रेसिपी. हिरव्या मिरसांगांचे खुबे घालून केलेले तोंडाक. नक्की करून बघा. असं म्हणतात की काना मागून आली आणि तिखट झाली. येस, ही काना मागून येयलेली मिरसांग म्हणजे परदेशातून येयलेली मिरसांग आयज आमच्या भारताच्या आणि गोव्याच्या एकंदरीत लोकजीवनान तिका जे स्थान आहा ते वेगळेच आसा. सो आमचो खंयचोच पदार्थ मिरसांगे शिवाय जायना. आमकां मिरसांग जायीच प्रत्येक वेगवेगळ्या पद्दतीन वापरपाक. तर आयज मी पंचपक्वान्नाच्या ह्या भागान तुमकां 4 वेगवेगळे पदार्थ दाखयलेले आसा. तुमकांय बी कांय पदार्थ खबर आसतले, मागीर ते ताकातली मिरसांग म्हणा किंवा दह्यातली मिरसांग म्हणा किंवा अजून भाजणीचे किंवा ठेचा, असे वेगवेगळे पदार्थ तुमकांय खबर आसतले. पण आज हे जे पदार्थ मी दाखयले हे माझ्या आठवणीतले पदार्थ आहेत, जे मी लहानपणान खाल्लेले. आणि ह्या सगळ्या पदार्थांचे जे इन्ग्रेडियंट असत म्हणजे जे वेगवेगळे जे साहित्य हे पदार्थ तयार करपाक वापरले ते सकयल डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दिलेले असत. घराकडे हे पदार्थ नक्की करून बघात. आणि मी जाणे की ह्याच्यातली हो पदार्थ तुम्ही करता असतले, हो प्रकार तुम्ही करता असतली. तर नक्की करून बघात आणि आमकां कळयात. तुम्ही जाणा खंय कळोवपाक जाय ते. तर परत मेळया पंचपक्वान्नाच्या फुडल्या भागान असेच एखादो पदार्थ घेऊन जो माझ्या आठवणीतलो आसा आणि जो तुमच्याय आठवणीतलो आसतलो आणि तो केल्या उपरांत तुमच्या आठवणीन उरतलो आणि तुमकां आवडतलो. तोपर्यंत